नव्या जुवारी पुला खातीर घरा खाली करात म्हण पेपरार नोटीस वाचून आक्षेकार काचाबूल झाल्यात. लोक म्हणता पहिली कसलीच कल्पना दिनासतना सरकार घरा कशी उडोवंक शकता. लोकांकडेन कंपन्सेशन पुनर्वसणुकेचेर कांयच उलोवप जाल्लें ना. पूल खंयच्यान खंय मेरेन वतलो तें खबर ना. सरकार म्हणटा पेपरार घालां तें पळोवन लोकांनी आपली भुमिका सांगपाची. जातात तितलीं घरां सालवार करतले, ना जाल्यार लुकसाण भरपाय दिवपाचो आनी पुनर्वसन करपाचोय प्लॅन आसा. मिनिस्ट्री ऑफ रोड्स अँड ट्रान्सपोर्टाची पेपरांनी ही नोटीस पळोवन आक्षेकारांची जॅम पेड्ड्यार जाल्या. केंद्र सोडा राज्य सरकार आमचे कडेन कॉम्पेन्सेशन आनी रिहॅबिलिटेशनाचेर आमचे कडेन कांयच चर्चा केल्या शिवाय जुवारी पुलाक कसो कितें हात घालता. तांकां पूल नाका न्ही, पण तांची घरादारां शेतां भाटांचें कितें तें पयलीं सांगचें. इतले वर्सांचे आमचे म्हाका दिसता इतले पिळगेचे 500 वर्सांचे घराचे आमचे हांगा आसा आनी कांय नोटिफिकेशन नासतना कांयच ना. आमकां एडवान्स तरी कितें दिवपाक जाय पयले बाबा अशें अशें आसा आमचे तशें कांयच दिवना. आमकां आमचे बिजनेसूय आसा थंय लँड फॉर लँड. यू ऑल वॉन्ट लँड फॉर लँड आनी घराचे कितें तेंय आमकां सांगचे. घराचे कशें कितें मेळटले न्ही आनी कांय इन्फॉर्मेशनूच ना. डायरेक्ट सर्वे नंबर आयल्या जाल्यार विरोध आसतलो तुमचो. विरोध आमकां ब्रिजांक विरोध ना. ब्रिज जावपाक जाय, डेव्हलप जावपाक जाय. आमकां लँडाक लँड, घराक घर. गोवा फॉरवर्ड आक्षेकारांच्या फाटल्यान हे एक्वायर करतात आणि अचानक हे जे 25-30 घरां लोक जे आहात आमच्या रस्त्यावर घालपाचे जे तयारी भारतीय जनता पार्टीन केला हे आम्ही अजिबात करपाक दिवचे नात. पहिली गजाल म्हणजे जर सर्वे नंबर तुम्ही पैशाचे पेपराचेर आयला ती म्हाका दिसता 50 वयर मायज सर्वे नंबर आसात. तातूंत खंयच क्लियर कट बरयले ना की खंय बरयलें ना की एक्वायर तुम्ही करतात रिहॅबिलिट तुम्ही खंय करतात ते. तर ती जी नोटीस आहा इट इज फ्रॉम मिनिस्ट्री ऑफ रोड अँड हायवेज. आता सेंट्रल गव्हर्नमेंट म्हणल्यार गोंय सरकाराक सुद्धा जे त्यांचे केंद्राचे सरकार आहा हे हाजेर मारपाक लागला म्हणून केअर सुद्धा करना. म्हणून आक्षेकारा कडेन मागता आम्ही त्यांच्या फाटल्यान रावतलेच. आम्ही रावले म्हणून जायना. तुम्ही एकवटान रावंक जाय, एकवट दाखयात. आम्ही जमता जाल्यार फाल्यांच मुख्यमंत्र्याकडे हाजे बाबतींत या आनी मुख्यमंत्र्याक मेळपाचो प्रयत्न करया. आक्षेचो सरपंच खंय लोकां बरोबर वेळ पडल्यार आंदोलनय करतले. तर हांव सरकाराक मागता जरी तर तूं ब्रिज येता आमी ऑब्जेक्शन करना, आमचे पोट वयता वसोन दी, पूण ही दुसऱ्या वतान तरी सरकारान आमकां हॅल्प करूंक जाय. जे घर आमचें वयता हें हूंय वयता, हूंय तुमी लुगार दिता, कितलें आमकां पयशे दिता, ना जाल्यार आमच्या बायल भुरग्यांची सगळें जें पोट आमी सरकाराचे कोण हितून पळय जबाबदार आहा तेज्या घरा कडेन येवन आमी बसता. आमच्या बायल भुरग्यांक डिमार्केट चार कडे केला, चार कडे डिमार्केट केला, पूण आजून पासून पंचायतीक नको खुंयच्यान ब्रिज वयता तो. चारूय वतान लोक आतां उंचमट जाला, ब्रिज खुंयच्यान वयता तो. आनी आयज हे पेपराचे हे 14 तारखेर पेपराचेर येयला त्या प्रमाणे आमकां पंचायतीक कॉन येयला की ह्या सर्वे नंबरांतल्यान वयता म्हणून. आतां ऑल ऑफ अ सडन तेणी हे मार्कींग करपाक कमेस केला आनी कांयच उपाव ना. फकत रस्त्यार येवपाचे. जेन्ना हे आक्षेकार भावांनी जेन्ना कोंकणीच्या आनी स्टेटहुडाक लागून पळय केल्लें ते आतां परतून वाडोवपाचे दाखोवपाचे. ह्या सगळ्या बोवाळा उपरांत आमी PWD मंत्री सुदीन ढवळीकाराक विचारलें. तो म्हणटा ते अशें नोटिफिकेशन घालाच लोकांनी त्या सर्वे नंबरांनी आपली घरां आसा जाल्यार ऑब्जेक्शन रेज करचें म्हूण. सरकार तांचें पुनर्वसन वा तांकां कॉम्पेन्सेशन दितलो, लोकांक वाऱ्यार उडोवपाचो ना. साधारण आमकां जुवारी ब्रिज आनी कम्प्लीट करपाक तेजे अलायनमेंट आसा ती जवळ जवळ 25% आमकां आनी जागो एक्वायर करचो पडटा. आनी जेन्ना आमकां 25% जागो एक्वायर करता खंयचे खंयचे आमकां जागो लागू शकता त्या खातीर आमी ती नोटीस प्रसिद्ध करता. आनी त्या नंतर आमी एक्विजिशन चालू घेतले. आता तातूंत दोन प्रश्न आसा. एक प्रश्न आसा तो लोकांक जर तांकां घर सामके हप्ता जाल्यार आमी एक्वायर करतले अडाना समज जाल्यार वी कॅन गीव देम ऑल्टरनेट. जर आमी एक्वायर केलो जाल्यार आमी बरें बसले कारण वेरणा सारखे आमी 12,000 रुपये रेट काडला. सो आक्षी वेरणा सारखेच आक्षीचो रेट आसतलो. सो लोकांनी फक्त तुका त्रास करून घेवचे किंवा तांकां आमी बरी घरां बांदून घेतले अशें आमी ठरयलां. कारण जो अलायनमेंट नॅशनल ऑथॉरिटी म्हणजे इंडियन मिनिस्ट्री MORTH MOSP पास करता तो अलायनमेंट आमी घेतले. ऑब्जेक्शन फायल करपाचे पयली ऑब्जेक्शन फायल करप लोकांनी हय. त्यानंतर आमचे इंजिनियर वचून ते इन्स्पेक्शन करतले आनी तांचे कितें नुकसान जाता तांकां कितें जाय हेची चौकशी करतले. भाटकार आनी मुलकार आसात हा मुलकाराचे घर
झाल्या एज पर ऍक्ट म्हटले आम्ही. प्रुडंटावादी चीफ रिपोर्टर लौकिक शिलकार आणि शिरीष कुकळेकर. पणजे महापालिकेत अमृत प्रकल्पावेल्यान रणकंदन चालला. मंगळारा बसकेत महापौर आणि बीजेपीच्या नगरसेवकाचे पेटले. अमृत प्रकल्पा खाला रोप वेच्या कांपालावेले आणि आझाद मैदानावेले सोबितीकरणाचे काम बंद केला म्हण बीजेपीचे नगरसेवक चाळवले. फुर्तादो खंय पणजे वयर सरिली नका. फुर्तादाचो गट म्हणटा सरकार महापालिकेक बायपास करता. बोवाळांत बाबूश इलेक्शनाक पणजे रावतलो आणि ताका निवडून हाडटले म्हण फुर्ताद उलोवन मेकळो झालो. हो बोवाळ पणजे महापालिकेच्या मिटिंगेतलो. अमृत प्रकल्प सध्या बीजेपी आणि महापालिकेतल्या बाबूश गटाच्या कास्की सावांनी अडकला. बिकॉज वी हॅव ऑलरेडी वी हॅव ऑलरेडी टेकन ऑन द अप्रूव्हल. सी लास्ट टाइम द आस्क द कमिश्नर आस्क द कमिश्नर. देयर आर टू सेट्स. व्हॉटएव्हर वॉज कमिंग टुडे वॉज फॉर अ दिस इयर्स रिझोल्युशन. वर्क टू बी कॅरीड आउट फॉर नेक्स्ट इयर. एव्हरी इयर वी टेक अ डिसिजन अँड वर्क्स आर कॅरीड ऑन द नेक्स्ट इयर. दीज आर देयर आर सम प्रोजेक्ट्स विच वेर टेकन रिझोल्युशन लास्ट इयर वेर द वर्क हॅज स्टार्टेड नाव. फॉर बॅलन्स वर्क द रिझोल्युशन वॉज टू बी पास टुडे फॉर देम टू टेक द वर्क फ्रॉम द नेक्स्ट इयर. अदर या ऑल द ऑल महापौर म्हणता सरकार महापालिकेक बायपास करता. We are an elected representative. The 74th amendment has not been complied. If they try to do any work, we 17 will move the court. We have instructed the commissioner to issue a stoppage order. GDDC has started in my ward, ropeway. Nothing has come to us. What does this government think? We will move the court. We have asked the commissioner to stop. I mean, resolution we have taken the resolution 17. 17 of us. We will file a police complaint also. Because how could, see, the BBSM had paid some 5,000 rupees for the, which date? BBSM, 13 November. For 13 November to have their meeting. This government must have got cold feet and inaugurated and demolished that thing. No permission granted. No permission granted for development work. It's my property. Everything they are bypassing the mayor. And why, if the commissioner is saying that during Shubham time they have passed, then why they have come now for permission? The problem there, it is inaugurated by the chief minister and the work, I think work has been started. So, for Amrut. Tumche kadla NOC tanka pending bhi asa. They have asked NOC in all 7 projects, 8 projects, okay, under Amrut. And it is pending for last more than 1.5 months, 2 months. That is never so can they go ahead CP. Without your NOC? I can't comment on that. बोवाळात बाबूशाक आमदार करपाचो प्लान सुरेंद्र उलोवन मेकळो झालो. बाबूश आमदार झालो काय पणजे खूप बरे दिस येतले. अँड दिस फेलो गेट रेड्यूस टू 12 or 13. अँड यू सी इन दिस कमिंग इलेक्शन आय विल वॉक हाऊस टू हाऊस विथ बाबूश मुनसरात अँड गेट हिम इलेक्टेड. गव्हर्नमेंट हॅज डन नथिंग. दे आर ओनली हॅरेसिंग मी अँड माय पॅनल अँड दे हॅरेसिंग बाबूश मुनसरात. दॅट्स वाय आय टोल्ड माय कलिग्स हॅव पेशन्स फॉर 3 मंथ्स. Because he is contesting, I said, no, we all 17 of us will go house to house. We'll get him elected. Any doubt? Okay. I had 5,000 votes. I'll transfer this 5,000 vote to him. He will contest. He spoke to me. He spoke to me. He spoke to the media also 10 times. No, every time he spoke to media, yeah. But never he contested. He will contest this time. So I'm paying him for two. Yes. His party has been formed. He is our general secretary and spokesperson. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आणि तुळशीदास चारी. टुरिस्ट सिझन सुरू जाऊन महिनो जायत आयलो तरी शेकवाल्यांक अजून सरकारान शेक वाटिल्ले नात. सरकाराची अजून पॉलिसी थारिल्ली ना. शेकवाल्यांचे सणकालां. शेकड्यांनी शेकवाले मंगळारा सकाळ सावन पर्यटन भवना भायर मोर्चा घेवन जमिल्ले. मात उपरांत टुरिझम मंत्री परुळेकार आणि आमदार मायकलान बुधवारा शेक अटॅचमेंटाची जाहिरात काडटा म्हणून सांगल्या उपरांत वातावरण मातशें थंड जालें. Oh, yeah. I'm just shut up. I'm better.
न्याय नका तुमची पॉलिसी नका जी हा पण आम्ही त्या जागेचे घालून कमेंट करतो कित्याक खूप तेम रावले आम्ही त्याला रावून रावून जायना म्हणतात आम्ही वयता दोन म्हणजे सीएमान प्रॉमिस केलेले बाय सॅटर्डे ना संडे ॲडव्हर्टिजमेंट घालता म्हणून संडे झालो मंडे झालो ट्युजडे झालो पण ॲज अ गव्हर्नमेंट ॲज अ टुरिझम मिनिस्टर म्हणून हा इतकेच तुम्हाला सांगू शकता की आम्ही प्रयत्न केल्या इवन आता सीएमाकडून आम्ही सुद्धा उतार घेऊन येईला की आयज जे शेक पॉलिसी आहा पळय ड्रॉ ऑफ लॉड काढपाक पेपराचेर फाऱ्या पासून येतली वतले तुमचो मनीस तुमचो आमचो कोण एमएलए आम्ही शेजारी पण हांव एक सांगता की सालिगांव कॉन्स्टिट्युएंसीचो जावं आनीक खंयचले कोण शेक घालिना वॉज डिलेड ओनली बिकॉज ऑफ सीआरझेड वी हॅव टू अंडरस्टँड वन सीआरझेडान एनओसी दिवं ना म्हणून प्रोसिजर डिले झाला आणि आयज पासून आम्ही कोटवालेकडे हा पाच पाटी उलयला बील ही गिव्ज अस द एनओसी आय सेड डू नॉट वेट बील द ऍडव्हर्टिजमेंट यू गिव्ह द एनओसी टुडे ओके गुड आय स्पोक टू ॲडिशनल ऍडव्होकेट जनरल दत्ता लवांडे हू आय टोल्ड कोटवाले यू कॉल हिम सेंड अ फाईल अपॉइंटमेंट बट कॉल हिम दॅट यू आर गिव्हिंग द एनओसी दॅट इट कॅन बी गिव्हन बिकॉज इट हॅज गॉट नथिंग टू डू विथ द एनजीटी ऑर्डर एनजीटी ऑर्डर आहे ती प्रायव्हेट शेकाची डू नॉट मिस इंटरप्रेट दॅट ऑर्डर प्लॅनिंग केले कालांगूत आणि कांदोली बीचार वचून सगळे टुरिस्टांना दांडपचे सो ते हाल्या आम्ही फोल्ड करपाचे फाल्या ना मात्र दुसऱ्याक सांगा आम्ही सगळ्यांना मेसेज धाडली फाल्या तिंग जॉईन जाऊ म्हणून प्लीज ते फोल्ड करूया फाल्या ॲडवर्टाईज दिलं जाल्यार ते कॅन्सल ओके उत्तर आणि दक्षिण गोयच्यो दर्यावेळो मिळून टुरिझम सिझनात सुमार 350 शेक्स उभारतात. हरशी सप्टेंबर म्हळ्यार शेक्सांचे वाटप लॉटरी सिस्टमात सुरू जाता. मात अंदू टुरिस्ट सिझन सुरू जाऊन ऑक्टोबर सोपत आयलो तरी अजून शेक्स वाटिल्ले नात. प्रुडंटा खातीर तुळशीदास चारी. मडगावात नावेले दिसा उजवाडे चोरांनी घर फोडले, कॅश आणि भांगर मिळून 12-1 लाखाचो हात मारलो. सकाळी 8 ते दनपारा 2 मजगती हा प्रकार घडला. 1.5 लाखाची कॅश आणि 8 ते 10 लाखाच्यो वस्ती फारायल्यात म्हणून फामील सांगता. शेला पार्सेकाराचे घरात कोणूच नाशिल्ली. घराची जनेलां 3-4 कडेन ताच्या गार्डनातले खोरे घेऊन फोडल्यात. कावल एकठांय करतल्याचे कर्म म्हणून पोलिसांक दुबाव. निळो वेडी, 2 सरपळी मुदयो, भावाच्यो मुदयो, भावाच्यो सरपळ्यो, ज्यो बारीक बारीक वस्ती आमच्या घरात जी नॉर्मली असतात तिथल्या सगळे ना केले असतात. भांगर सगळेच व्हेला, कांयच दवरूंक ना. आणि भुरग्यांचे मिलेर आमचे थोडे चिल्लर मोडचे आशिले ते सुद्धा व्हेला. कॉस्ट म्हणल्यार भांगराचे अदमास 10-12 लाखा वयरच जातले ते, कित्याक आताचे भांगर काय न्ही ते बरे पहिलीचे भांगर ते. आता करपाक गेल्यार तर तितले व्हॅल्यू येवचोय बीन ना तेजो. त्यांना 4000 आशिल्ले, आता 28000 आसा. 40,000 कॅश आशिले आणि भांगर असलेले सगळे, म्हणजे तुझे सगळे वयल्यान सकल भांगर जे घातलेले ते मोडी बिडी सगळे ते ना झाला. म्हणजे तेजे अदमास हांव सांगू शकना, पण तेजे मंगळसूत्र सुद्धा 5 पाऊंडाचे आशिले आणि बारीक बारीक वस्ती भावाले 1 सरपळी आणि त्यांची सरपळ मुदयो वेडी जे बारीक बारीक जितले भांगर असतात तितले सगळे व्हायला नेकलेस सगळे व्हायला. लग्नांक त्याच्या बापायन घातलेलो त्याच्या, जे तिचे भांगर असतात तितले व्हायला कांयच दवरूंक ना पैसे आणि ते फक्त तितलेच आमकां हे झाला. सो एक या घरान थेफ्ट झाल्या. सो हे आयसोलेटेड घरां, चारी वटेन नो रेसिडेंस अराउंड द हाऊस. सो ही ऑपॉर्च्युनिटी घेऊन कोणी तरी हांगासर स्पेशली आय हॅव बी डाऊट डॅट ट्रॅक पिकर्स बी आसता अशा लोकांनी केले आसतले, बिकॉज देर नो प्रोफेशनलिझम इन द ॲक्ट. चारी वटेन धाडयले आनी दे यूज देअर ओन देअर ओनस इंस्ट्रुमेंट वीच आर कॅप्ट इन द बॅकयार्ड, फाटल्या सायडीन दवरलेले ते काढून त्यांच्यानी हे केल्या. आता म्हणल्या आम्ही उरता सकाळी, आम्ही सकाळी मम्मी कितले 8:30 भायर सरलेले आम घरा. मागीर सांग फुडें सांग. सकाळी 8:30 घरांतल्यान भायर सरना तेन्ना कांय जावं नाशिल्लें. मागीर आतां दोनांक सुमार येत जाल्यार सगळे फुडलेले आशिल्ले. चोरी जावपाक कारण म्हणजे आतां सगळे सिक्युरिटी पळय आहे आमचे पुलीस भाव बी तेंकां के ब्रिक्सां लावून हे दवरले सिक्युरिटी दवरल्या जाल्यार चोरी जावपा ना कितें जातले. हांयेन लॉ गोरमेंटाक कितें काय म्हणटा लॉ एंड ऑर्डर खातीर आतां हे अशें चोरी जावपाची आख्खे पुलीस आसले बाबडे ते थिंगा आसले तुका तेंक चान्स पळय अशें करून चोरू करपाक सिक्युरिटी पयली दिताय ते आनी आमी आम माध्यमी लागून कांय कोण. घेऊया एक ब्रेक.